सांग. आज 1.5-2 वर्ष जाले आमी ह्या बंधाऱ्याच्या नावाचेर आमी आतां लढो मारतात. हे 1.5-2 वर्सां आमी RTI पेपर कलेक्ट कर म्हणात किंवा CMाक मेळपा म्हणात, गणेश गांवकार आमचे आमदारा म्हणात, सुभाष फळदेसाय म्हणात किंवा काब्राल म्हणात, हेंकां सगळ्यांक जेन्ना आमी मेवळे आनी तांकां सांगलें डिटेल्स सांगली बाबा हो तुमचो बंधार म्हणटा पळय हो एक मिरामार पुरती ना, तर हो 3 मतदारसंघाचे जे किनारपट्टीचे जे आमची शेतां भाटां आसा ते देवळां आसा, घरां आसा, देवस्थान वाळवंट आसा, संगमेश्वर देवूळ आसा, पुरुश महाराजचें देवूळ आसा, तशें आमचें अस्थी विसर्जन आसा, सरान सांगले कडेन आसा सगळ्यांत. तशेंच कितलेशे आमचे ते विशय आसा मेजी पार्टीनी आसात ते बुडटले आनी कशे प्रमाणान बुडटले आनी कशें आहा आनी तुमी जे करपा सोदतात करता ते चुकीचे, ते कशे पद्दतीन चुकीचे करतात हें सांगलें. बरें तेंचे ते टॅक्निशियन इंजिनियर कोण आसा पळय WRD तेंचे फुड्या वचून गेले आनी तांकां सांगलें आमी तुमी जें करतात हें बरोबर ना आनी हें चुकीचें कशें सांगलें तें डिटेल्स तांकां सांगले कडेन आसा. तुमी फक्त सरावंडींग कित्याचेर अभ्यास केलो ना बाबा, कितली लाख जमीन तितून पाण्या खाली वतली, कितली घरां पडटली, कितली भाट वता हेजेर तुमी अभ्यास करना, फक्त उदक हाडपाचें आनी तुमी तें हें करपाचें हो आसा. तेन्ना हें सगळें तांकां आमी समजोन सांगून पसून तें जेन्ना आमकां आयकना जबरदस्तीन काम तेणें चालू केलें तेन्ना आमी तें काम हाडायलें आनी मागीर धरणे आंदोलनात बसले. आमी एक दीस दोन आठवडे 15 दीस जाले कोणी येयना, कांय करना. तेन्ना मागीर आमकां पूण आमकां ते आमकां एक प्रोत्साहन मेळोन जालें की विजय सरान आमकां येवन आमचें प्रोत्साहीत केलें, आमकां सपोर्ट केलो आमकां. बाकी जे कांय ऑपोजिशन पार्टीचे तेणी आमकां हें केलें तें एक प्रोत्साहन जालें आनी ते बेजीचेर म्हणजे आतां हें कशेंच आमकां आयकपा ना, कांय हें करपा ना. तेन्ना मागीर आमी एक अशी स्टेप घेतली की कितें तरी करपाक जाय, कितें आमी कोणाकूय सांगना. हरशीं आमी कितें जालें अशें विजय सर सारकें कोणाक आमी एडवायस कितें करताले, पूण हेजेर आमी कितें केलें सगळें सस्पेंड दवरलें, कोणाक हें करना. आनी सडनली आनी दुसरी गोश्ट आमी जाल्यार म्हणटा चुकी केली ना अशें म्हणटा, कितें आमी कांय चुकी करूना. जेन्ना CM सांगता जेन्ना फाटलें जेन्ना तें आमचें पणजेक जें आंदोलन जालें तेन्ना तेणें सांगलां तुमी अशें लोकांचे बंगल्यार मोर्चा काडून रस्त्यांनी चळवळी करून आनी हें करून तुमचे प्रश्न सुटपा ना. तुमचे प्रश्न सुटता जाल्यार योग्य त्या जाग्यार सरकाराचे योग्य ते जागे आसात त्या जाग्यार या तुमी. आमी योग्य त्या जाग्यारच गेले आनी आमचो प्रश्न आमी मांडला. आमी कांय करूं ना, आमी कितें गुन्न करूं ना, कांय करूं ना आमी. तुवें म्हणलें तुवें गेले उतर आमी तें हें केलां, तुवें जें सांगलां तुमी योग्य त्या जाग्यार आनी तुमचे प्रश्न मांडात. आमी थंयच प्रश्न आमी तुमचे फुड्यान मांडले आनी आमी कांय गुन्न करूं ना. आनी दुसरो आतां तूं जें कितें म्हणटा पळय की आमी जे अतिरेकी जे म्हणटा ते आमकां लेबल मारलो पळय, जर आमचे सारके आमी तर अतिरेकीच आहात. आज गोंयभर जे तुमी आतां बेकायदेशीर आतां ते प्रोजेक्ट लोक हिताचे विरोधीचे तुमी प्रोजेक्ट हाडटात, लोकांक माथ्यार लागतात. आज गोंयभर लोक चाळोन उठल्यात. आतां हें कोण? हेय अतिरेकी जाले. म्हणजे आज गोंयाभर तुमचे विरोध जर लढटा जाल्यार अतिरेकी तुमकां जाय तशें करून तुमकां मनमानी करून तर गोंयच्या लोकांक दिले जायत तुमी आमी बरें ना आनी आमी तुमकां विरोध केला आमी अतिरेकी. आनी जो आतां सुभाष शिरोडकरान जो एक स्टेटमेंट काल काडलो सरान ताका विचारलें पळय उदकाचें डायरेक्ट ताका क्रॉस केलें सरान ताका विचारलें ना, तेणें सांगलें कितें हो उदक सामको लोक तेणें कशें काल भावनेन काडून उलयलें पळय सांगता मनीस पूण कितले डोंग्यान कितलें नाटक आसता पळया की आपूण हें उदक लोकांक व्हरता म्हणून. पूण जेन्ना तेजेर आमी अभ्यास केलो हे बंधाऱ्याचेर आमी अभ्यास केलो आनी तीच माहिती आमकां विजय सरा पसून दिले कडेन आसा तेणेंय बी तेजेर अभ्यास केला आनी तेजेर तेणें काल प्रश्न विचारले कडेन आसा तांकां. जेन्ना आमी जेन्ना अभ्यास केलो तितून एक थेंब बसून तो कोणा हांव आतां शिरोडे लोकांक सांगूंक सोदतां बाबा जो तुमचो जो आतां WRD मिनिस्टर आसता तो पळय तुमच्या नांवान जो पळय उदकाचो जो प्रचार करता उदक तुमकां म्हणटा तितून बाबा तुमकां एक थेंब बसून ना. तुमकां जो उदक आसा तें आतां पळय म्हळ्यार सारकें थंयसर ते वयली माटी व्हडले हें करून केलां आडान दवरलें पळय थंयसर थंय कितें तर प्रोजेक्ट हाडटा आनी थंयची तर फॅक्टरी हितून येना. आरे तूं तर इतलें 60 MLT इतली लाख उदक तूं तर शिरोड्या लोकांक पिवपा व्हरता हें न्हंयचें डायरेक्ट काडून तुवें तें सांठोवपाची खंय कॅपेसिटी तुजी आसा 60 MLT उदक सांठोवपाची खंय तुवें कितें टाकी बांदून दवरली तुवें बरें तितलें तें फिल्टर करून लोकांक दिवपा तुवें प्लांट बांदला कांयच ना. तूं पायप घालता आनी तें डायरेक्ट उदक व्हरता हेजोर ते खंय तरी लोकांनी खंय तरी प्लांटात हें व्हरता हें सिद्ध जाता. आनी आतां हांव तर ते आमच्या आमदाराविशीं उलयत ना तेणें म्हणटा तें आतां ते साहेबान सांगले कडेन आसा की तेणें पूर्ण अभ्यास केले कडेन तुवें तर इतलो अभ्यास केला तेजेर तुका सगळें खबर आसा जाल्यार इतले दीस आतां 1.5-2 वर्स जालीं त्या शिवाय आतां 20-25-26 दीस जाले आतां आमकां जाल्यार एक दीस तुका टायम मेळना बाबा येवन तें आमकां सांगपाक हेजेर आपण अभ्यास केला तुका आमकां त्रास ना तूं आमकां सांगना. पण हेचो अर्थ असो जालो की हें जें आतां पळय जें सरकार आसा तें लोकहिता विरोधीच चलपाक लागला. आज तुमी म्हणटा जर आतां असेंब्ली सारके ते हिताचे लोकां विशयाचे बरें करपाचे विशय आसा जाल्यार हे विशय घे आनी सॉल्व करा. लोकांक नाका आनी
हं.